कायर ग्रुपानी सदावत एक प्रॉब्लम असता सकृतीशीन पळयतात. प्रॉब्लम कितें की म्हळ्यार थोडे जण कायराची ग्रुपाची प्रॅक्टिसाक येनासतना अखेरेच्या दिसा कायरांत येवन मायकाच्या लागीं रावचे वयगी न्ही. तेन्ना कितें जाता, उरल्यांक कशें भुगता. आमी इतले दीस सुटनासतना प्रॅक्टीस केला, आतां ही आयली आमकां मायकाच्या सायडीक दवरली आनी ही मुखार वचून रावली म्हूण. म्हणगे सारकी तयारी करनासतना ती येवन ती कोयरांत वांटेली जावंक प्रयत्न करचे. हे एक प्रॉब्लम सदावत सगळ्या कोयरांत आमकां पळोवंक मेळटा. एक इस्कॉलाचे भुरगे एडमिशन जाल्लेस ते एक विद्यार्थी जायना. त्या इस्कॉलाचे रुली नियमां कितें डिसिप्लीन आसा ते पाळून इस्कॉला गेल्या उपरांत मात्र ते भुरगे त्या भुरग्याक विद्यार्थी म्हूण येत. जर त्या भुरग्यान ना हांव त्या इस्कॉलाचे युनिफॉर्म घालिना म्हूण दुसरे वस्तूर घाल्यार खंडी जावन ताका इस्कॉलांत हांव काडूंक तांकां कायदो आसा. कित्याक एक विद्यार्थी जाता केदना तेदना त्या इस्कॉलाचे रुली रेग्रो नियम डिसिप्लीन पाळ्ळ्यार मात्र. तशेंच मोगाच्या भावनान भयणो, आमी आमकांच देवाची भुरगीं म्हणटा. देवाची भुरगीं म्हणटा आसतना आमी जर देवाच्या भुरग्यां बरी आमी आमची जिवीत जियेना तर खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत सारकी तयारी करना. आनी त्या भुरग्यां भाशेन देवाची भुरगीं कशी जियेजय त्या भुरग्यां भाशेन आमी जियेना तर आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक तें सारकें जायना. जेजून आयच्या शुभवर्धनान अखेरेक म्हळें सबार जणांक आपयला, ह्या हरियेकल्याक आपयला, पूण थोड्यांक मात्र विसल्या. वय आमी क्रिस्ती भाव भयणां देवान बाप्तिस्माच्या मुखांतर आमकां ताची भुरगीं केल्यांत आनी हाका आमी देवाक दिनवास पाठोवंक जाय, अर्घां दिवंक जाय. बाप्तिस्माच्या साक्रमंता मुखांतर आमी देवाची भुरगीं जाल्यात. पूण बाप्तिस्माच्या साक्रमेंता वरवीं आमी देवाची भुरगीं जाल्यां खरें, पूण जर आमी आमचे हे जिवीत त्या भुरग्या देवाच्या भुरग्यां भाशेन जियेना तर आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक जाता गी, तें एक सवाल. ते देखून आमी कितें करूंक जाय, देवाची भुरगीं कशें आमी देवाच्या भुरग्यां भाशेन जियोंक जाय. त्या सर्गींच्या राजान भितर सरूंक आमी जाय पुरती तयारी ह्या संवसारांत आमी करूंक जाय. ते देखून संवसाराचे जिवीत जावन आसा थोडेच दिसांचे जिवीत, थोड्याच वर्सांचे जिवीत, ह्या दिसांनी आमी कशें देवाच्या भुरग्यां भाशेन जियोवचे आनी ते कसली तयारी आमी करी जय ते आमकां आज आयची लितुर्जी शिकोवन दिता. कितें करूंक जाय, सां पावलू रोमागरांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 13:14 वळीन अशें बरयता, सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमचें नेसन जावन तुमी नेसजय. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमी तुमचें नेसन जावन तुमी नेसजय. कशें सोम्याक नेसचें, सोम्याक कशें आमी नेसचें, सोम्याक कशें नेसचें म्हळ्यार आमी सोम्या बरी जावचीं. जर कोणी एकलो म्हाका पळयता तर ताणें म्हाका म्हजे थंय जेजू क्रिस्ताक पळयल्ले बरी जायची. जर खंयचो एक व्यक्ती म्हाका पळोवन आळे तो अशें तो तशें अशें ती अशें म्हळ्यार खंडीत हांव जेजू क्रिस्ताक नेसना. मगर म्हजेच एक व्यक्तित्व हांव क्रिएट करता, म्हजेच एक पर्सनालिटी म्हणटा हांव क्रिएट करता आनी ते ताचे प्रमाणे हांव जियेता. पूण ते जेजू क्रिस्ताचे नेसन, हांव जेजू क्रिस्ता बरी जियेना मगर म्हाका पसंद जाल्ले वरवीं हांव जियेता, म्हाका पसंद जाल्ले बरी जियेता. ते देखून मोगाच्या भावन भयण जेन्ना हांव जेजू क्रिस्तान जियेले जिवीत म्हज्या जिवितांत ह्या संवसार जियेता
तेदना हाँ जेजू बरी जीवंक आमी प्रयत्न करता। जेजून दाखयलो तो मोग, जेजून दाखयलें तें बक्षणें, दया, माया सगळें जें कितें आमी जाणाव, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारीक कशें जियेलो तशें हर एकल्या क्रिस्तांवान ह्या संवसारी जियेवंक आसा। तेन्ना मात्र हांव क्रिस्ताक न्हेसता। तेंस बाप्तिस्माचे दिसा जेदना तो याजक या तो मनयारी ते धवे वस्तूर त्या भुरग्याच्या आंगार घाल म्हणटा, धवें तूं न्हेसताय, क्रिस्ताक तूं न्हेसताय म्हण। बाप्तिस्मा वरी देवाचें भुरगीं जाल्या उपरांत आमी क्रिस्ताक न्हेसूंक जाय। ह्या दिशेन मुगाच्या भावनान भयणीनो एफेसकरां बरयल्या पत्रांत सां पावलू अध्याय 4 वळ 21-24 अशें बरयता, तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवल्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पळयता ते पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचें। खंयचे तुमच्या नासाक व्हरून पळयता ते पोरणें व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचें। तुमचे अंतस्करण आनी तुमचे चिंताप नवे जायचें, देवाचे प्रतिरूप कर्ण रासले नवे व्यक्तित्व तुमी नेसचे। ते देखून जे कितें आमचे थंय खोटे आसा, वायटाक आमकां व्हरता, ते सगळें आमी काडून उडोवन आमी नवे व्यक्तित्व आमी नेसचे। कशें? आमी पोरणें आमचे वस्त्र पोरणें जाताना काडून उडयता। कित्याक? जर आमच्या वस्त्राक खंयचे मनी बुराक पडलो तर खंडीस ते आमचे मान राखना, आमी उडयता। तशेंच आमच्या जिवितांत जे कितें खोटे आसात, वायट सवयो आसात, वंदवणी आसात, ते सगळे आमी ते पोरणें आसा ते काडून उडयचे आनी नवे व्यक्तित्व आमी जियोंक जाय। ते देखून आयच्या पयल्या वाचपांत जेकेल प्रवादी म्हणटा, तुमकां एक नवे काळीज हांव रचून दिता आनी त्या काळजांत देवाचो मोग तुमी भरयचय आनी त्या मोगान तुमी जियेचय म्हण। ते देखून मोगाच्या भावनान भयणो हे पोरणें कितें आसा तें काडून उडोवन नासाक आमकां खंयचे व्हरता तें आमी उडोवन आमी नवे आमी न्हेसोंक नवे आमी जियोंक आमी प्रयत्न करूंक जाय। हांव आतां देवाचो भुरगो भुरगें जाल्यार देवाचें व्यक्तित्व म्हजे लागीं आसा गी, एक सवाल आमी हर एकल्यान आज आमकांच विचारूंक जाय। जर हांव म्हजो हांव देवाचो भुरगो भुरगें म्हणटा तर म्हजे लागीं तें देवाचें व्यक्तित्व आसा गी। पळया, आमी म्हणटा हांव देव मोगाळ आनी हांवें जाणा देव कितलो मोगाळ म्हूण, सगळ्या लोकांक तो मोगाळ, पूण म्हजें व्यक्तित्व कशें? म्हजे लागीं राग, द्वेष, अहंकार, नाबक्षणे, गर्व असल्यो सवयो आसा तर म्हजे थंय देवाचें व्यक्तित्व ना खंडीत। हांव म्हजेच एक व्यक्तित्व हांव क्रिएट करता रचता आनी हांव म्हाका हेरांक तशें दाखयता। रागासो मनीस जावन, द्वेषासो मनीस जावन, अहंकारासो मनीस जावन, गर्वासो मनीस जावन, नाबक्षणासो मनीस जावन हांव हेरांक म्हजें व्यक्तित्व दाखयता। तेन्ना म्हजे थंय हेर लोक देवाक पळयना, म्हजे थंय हेर लोक जेजू क्रिस्ताक पळयना, पूण म्हजेच एक व्यक्तित्व हांव दाखयता। तेन्ना हांव देवाचो भुरगो आनी देवाचें भुरगें जावंक शकना। आमी म्हणटा हांव देव दयाळ, आपल्या लोकांची बिरमत तो पावता आमच्या जिवितांत। जर म्हाका हेरांचें कांयच पळोवंक ना, हांव स्वार्थी जावन जियेता तर ते देवाचें व्यक्तित्व दयाळपणाचें मर्सी म्हणटा हांव आमी, दयाळपणाचें व्यक्तित्व म्हजें नांव थंय ना तर हांव म्हाका देवाचो भुरगो म्हूण आपोवंक साधिना, देवाचे भुरगें म्हूण म्हाका आपोवंक साधिना। कित्याक? देवाचें तें व्यक्तित्व जावन आसा दयाळायाचें, मर्सी शोईंग मर्सी फॉरगिवनेस तें म्हजें थंय ना तर हांव देवाचो भुरगो भुरगें जायना। देव पवित्र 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 आमी म्हणटा हर एका मिसांत, देव पवित्र। जर म्हजे थंय अनिश्कळपण, खोट्यो वायट सवयो या खंयचेय वायट म्हजे थंय आसा तर त्या देवाच्या पवित्रतायेंत हांव वांटिल्ली जायना, हांव देवाचो भुरगो जायना। कित्याक? म्हजे थंय आसा अनिश्कळपण, खोटी वायट चिंतना आनी थोडे फुडें अन्नाळपण,
खंयचेय वायट सवयो अशें आसा तर हांव कशें देवाचो भुरगो जावचें, हांवें कशें देवाचें भुरगें जावचें खंडीत साध्य ना. तेदे करून मुगाच्या भावनान भयणो, जर हांव देवाचो भुरगो जावंक आशेता, हांव जर देवाचें भुरगें जावंक आशेता तर म्हजें व्यक्तित्व देवाच्या व्यक्तित्वा बरी जावंक आमी प्रयत्न करता. ताजे देखून जेजू म्हणटा कशें देव परफेक्ट, तशेंच तुमी परफेक्ट जावंक प्रयत्न करूंक जाय. कितें जावन आमी सुकोवंक पुरो, पूण त्या सुकी जावन आमी शिकोवन परतून परतून आमी पडनाशें आमी प्रयत्न करूंक जाय. ते देखून मोगाच्या भावनान भयणो, जेजूचें व्यक्तित्व आमचे थंय येवन आमी दुसऱ्यांच्या मोगान देंवसाराच्या ताळण्यांत वडण्यांक सांपडनाशें जेजूचेंच तें नेसन आमी जियोवन नेसोवन आमी जेजूचे जिवे जियोवन आमी देवाची खरी भुरगीं जावंक आमी हर एकलो प्रयत्न करया. तेन्ना खंडीत जावन जेन्ना हेर लोक म्हाका पळयता तेन्ना देवाचें प्रतिरूप म्हजे ते पळोवंक ती सांगतात, जेजूक ती पळोवंक सांगतात आनी तांच्या ती एक बदलामन जावंक सांगता. तर तीस कृपा ह्या मिसाच्या बलिदान आमी सर्वांक तो सर्वेस्प देव फावो करून दिवन आमी खालतेपणी मागया.